क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणींनो तुमकां समेस्तांक कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. ह्या यूट्यूब चॅनला मुखार आमी कार्मेलितांच्या आध्यात्मीक जिविता विशयंत सडीत विवर कळीत करूंक प्रयत्न करता. आज आमी संभ्रमता प्राजीत काळाचो 5वो आयतार आनी आयतार आमकां आसा वांजेल जुआंवसो 11वो अध्याय. हांगासर लाजरसाच्या जिवनपणा विशयंत आमी नियाळ करता. जेजू बेतानियांत आसुल्लो आनी थंयसर बेतानियांत लाजर नांवचो एकलो पिडेंत पडिल्लो आनी लाजर मरी आनी मार्ता जेजूची आप्त इश्ट जावन आशिल्ली आनी थंयसर जायते फावटी जेजू तांच्या घरा भेट दितालो. आमी जाणा लुकाच्या वांजेलांत वाचलें तर थंयसर जेजून मार्ता आनी मरियेच्या घरा भेट दिवची आनी थंयसर मरियेन जेजूच्या पांया तळा रावून जेजूक आयकोवचें आनी मार्ता कुसनांत वचून काम करचें आनी थंयसर तांचे मदें एक संवाद चलता आनी जेजू सांगता, मार्ता मार्ता तूं जायत्या विशयांत कंत करता, एकच गजाल गरजेची, मरियेन एक अपुरबायेचो जागो विंचला. पूण हें आमी देगीत दवरून आज आमी नियाळ करता कशें जेजून लाजरसाक जिवंत केलें गे म्हणून. आतां जेजूक ही खबर पावयली मरिया आनी मार्तान, तुजो इश्ट पिडेंत आसा, विगीन्स ये ताका गूण कर म्हणून. आनी हें आयकून जेजू कितें म्हणटा, ही पिडा देवान दिल्या देवाची महिमा प्रसार करूंक आनी त्या देखून जेजू तक्षणांच भायर वचना. तो आशिल्ल्या जाग्यार परत 2 दीस रावता आनी मागीर म्हणटा, आमी या आतां जुदेयाक, थंयसर आमी आमच्या इश्टाक न्हिदेंत आशिल्ल्या इश्टाक उठोवंक म्हणून. पळया मगळ भाव भयणींनो, हांगासर जेजूचें तें एक चिंताप, विशेश तराचें चिंताप जाणा आसुल्लो. जेजू जाणा आसुल्लो लाजर पिडेंत आसा म्हणून आनी उपरांत 2 दिसां उपरांत ताका कळीत जालें की लाजरस मरण पावला आनी त्या घडये जेजू कितें म्हणटा, म्हज्या इश्टा लाजरसाक न्हिदेंत आशिल्ल्याक आमी उठोवंक या म्हणून. पळया, जेजूक मरण म्हूण सांगल्यार एका रितीची न्हीद आनी जेजूचो इश्ट जाल्ल्यान खंडीत जावन जेजू जाणा आसुल्लो ताका जिवंत उठयतलो म्हणून. पूण जेजूचें चिंताप पळया, हांगासर लाजरस मोरोंक ना, तो न्हिदोन आसा. पूण सारके रितीन पळोवचें तर जेजू फोंडा लागीं पावता आसतना लाजरसाक 4 दीस फोंडान दवरून 4 दीस जाल्ले आनी मार्ता कितें म्हणटा, फोंडा लागीं आसल्या वेळार तो फातर उक्तकर, फातर निकळाय त्या समाधीतावन म्हणल्या घडये मार्ता कितें म्हणटा, येदोळ ताका गाण पडल्या सोम्या म्हणून. आनी जेजू मार्ताक थंयसर दिता तो इशारो, तूं पातयेताय, तूं जर तर पातयेताय, हांव जावन आसा जिवीत आनी जिवंतपण. मगाळ भाव भयणींनो, आमकां सुमेस्तांक ह्या संवसारांत देवान दिला तो वेळ आमी तो सारक्या रितीन उपयोग करूंक जाय. हाचो अर्थ कितें म्हणून सांगल्यार, जो आमकां दिला तो वेळ, आमकां दिला तें आवक, आमकां दिलां तें जिवीत, ह्या संवसारांतच जियेवन आखेर करचें न्हय, बगार ह्या संवसारांत जियेवन आमी पेल्या संवसाराच्या त्या जिविताक, जेजूच्या जिवंतपणाच्या जिविताक आमी तयारी करचो तो वेळ. त्या देखून जेजू आमचें मरण लेखता. मरण म्हणणे बगार ती एका तराची न्हीद आनी निमाणे दिसा आमकां तो परत उठयता जिविताक. म्हळ्यार आमी मोरोंक ना, आमची कूड कुसल्या जावंक पुरो, आमी मरण जावन आमची हाडां पिठो जावन गेल्यान जावंक पुरो, आमी मातयेक एक जाल्यान जावंक पुरो आमची कूड. पूण जेजू कितें म्हणटा, आमी थंयसर तावन उठोन सस्ताच्या जिविताक भायर सरून वचोंक आसा. जेजू आमकां निमाण्या दिसा उठयतलो आनी ताच्या जिवंतपणांत आमकां एक करतलो. म्हणटस कशें जेजून जुआंवच्या वांजेलांत 12व्या अध्यायांत 4थ्या वळीन सांगिल्ले प्रमाणे, हांव बापा सरशीन वेतलो, बापाच्या घरा जायती कुडां आसात, त्या
जाग्यार हांव तुमकां एक कूड तयार करतलो आनी मागीर परत येतलो तुमकां आपूण व्हरतलो, तुमी म्हजे थंय सदांकाल आसचे खातीर. ह्या रितीन आमकां कळोंक येता कशें जेजू आमकां सुमेस्तांक दिता तो इशारो. आमचें हें जिवीत ह्या संवसाराचें नश्वर आमी बऱ्या भशेन जियोंक जाय. आमच्या जिवितांत जेजूचीं तत्वां आमी पत्योंक जाय, ती आमी जियोंक जाय. प्रत्येक जावन जेजून दिल्लीं तीं तत्वां 8 बागींत आनी ह्या 8 बागींत दिल्ल्या तत्वां प्रकार आनी तशेंच आमी जाणाव जेजून निमाण्या जेवणा वेदाळ दिल्लें तें एक अपुरबायेचें लिसांव. एकामेकाचे पांय धुवन जेजून कितें म्हणलें, हांवें कसो तुमचो मोग केला, तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. ह्या विशयांत आमी चिंतप चिंतून आमचें जिवीत जियेल्यार खंडीत जावन आमकां मेळटलो तो एक अपुरबायेचो अनुभव पुनर्जिवंतपणाचो. मार्तान सांगलें 11व्या अध्यायांत 29 वळींत, सोम्या ताका कुसाडाय पडल्या, तो मोरोन 4 दीस जाल्यात. आनी जेजू त्या घडये मार्ताक सांगता, हांव जावन आसा जिवीत आनी जिवंतपण. आनी त्या घडये जेजू बोब्बान सांगता, लाजरा भायर ये. 11वो अध्याय 40 आनी 3 वळींत. आनी लाजर 4 दीस कुसोन गेल्ल्या कुडींतावन भायर आयलो म्हूण सांगल्यार जेजूचो तो महत्वाचो पावर म्हूण सांगल्यार ताचो अधिकार, मरणाचेर आसलो तो अधिकार जेजू हांगासर व्यक्त करता. आनी ह्या घडये जायते जुदेव जेजूचेर फाती येतात आनी थंयसर जेजूच जावन आसा सोमी म्हणून ताका स्विकार करतात. बगाळ भाव भयणीनो, आमी जावन आसा जेजूचे शीस. जेजू आमकां आपयता. आमी जावन आसा जेजूच्यो शेळयो. आनी जुआंवच्या वांजेलांत 10व्या अध्यायांत 3ऱ्या वळींत कशें सांगता, जुआंव जेजू जावन आसा बरो गवळी आनी त्या गवळ्याच्या उतरांकाल आमी जेजूच्या उतरांक आयकता आनी ताचो पाटलाव करता गे म्हणून. आमच्या जिवितांत जायतीं घडितां घडटात. पळयात, गेले त्या आयतारा आमी नियाळ केल्ले प्रमाणे जेजून कशें सांगलें, हो मनीस कुड्डो जावन आसा देवाची महिमा कळीत करच्या खातीर. ताच्या आवय बापायनी पातक करूंक ना, ताणेंय पातक करूं ना, ह्या ताच्या आबा व्हडली बायनी पातक करूं ना. तो कुड्डो जाला देवाची महिमा कळीत करूंक. तेच देखून आमच्या जिवितांत कश्ट, आनवरां, बेजाराय, सलवणी आनी तशेंच तेंते सावां आनी जायती दूख येता जाल्यार देवाचें एक निर्मणें तें परिपूर्ण करचे खातीर देव आमकां आमच्या जिवितांत कश्ट, आनवरां, बेजाराय, खंत, सलवणी धाडटा. पूण हें सगळें आमच्या जिवितांत आमी भोगूंक जाय, कित्याक हो जावन आसा संवसार कश्टा आनवराचो जागो. पूण ह्या कश्टा आनवराच्या मुखांतर देव आमकां आपयता आमी नितळ जावंक जाय आनी आमच्या ससनाच्या जिविताक आमी तयारी करूंक जाय. लाजराच्या जिवितांत आमी कितें पळयता, ताका पुरलें 4 दीस तो त्या पोंडांतच उरलो आनी 4थ्या दिसा जेजून ताका पुनर्जिवंत केलो. म्हणटच हांगासर आमी जाणा जावंक जाय, केदळा आमी जेजूचे इश्ट जावन उरतांगी आमकां केदळास मरण येवचें ना. ससनाचें जिवीत खंडीत जावन आमकां मेळटलें. हो बरोसो जर तर आमी घट तरान आमच्या काळजांत कोसोवन आमच्या बावरतान आमी जियेता खंडीत जावन आमी जैतेवंत जातले. कशें जेजू 3ऱ्या दिसा मरणांतलो पुनर्जिवंत जालो गी, तशेंच आमकांय हो एक अपुरबायेचो संदर्भ ह्या दिसांनी आमी नियाळ करून जेजूच्या जिवंतपणाक आमी तयार करता आसतना आमचेंच जिवंतपण आमी ह्या संवसारांत जियोंक प्रयत्न करचें आनी जेजू थंय एक जावन जियोंक आमची आशा आमी व्यक्त करची. त्या देखून मोगळ भाव भयणीनो, आयचो हो वांजेल आमकां जावं दी एक प्रेरण
भाग्यवंत हप्त्यांत भितर सरोंक भाग्यवंत हप्तो आरंभ करूंक आनी ह्या भाग्यवंत हप्त्या मुखांत्र आमी जेजूच्या जिवनपणाक तयार जावंक आनी थंयसर आमकां मेळटली तें शांत समाधान आनी तशेंच आंतरीक घटाय. जेजू थंय आमी रोंबन रावया आनी जेजू थंय आमी एक जावन रावया. आमच्या जिवितांत, आमच्या समाजांत, आमच्या राष्ट्रांत, ह्या सगळ्या संवसारांत जायते कश्ट आसा, जायती दूख आसा, जायतें झगडें, झूज, दुबळिकाय, अनवरां आसात. पूण ह्या सर्व हर एका अनभोगांत आमी पळोवंक जाय जेजूचें जिवंतपण आनी हें जिवंतपण आमकां खंडीत जावन आंतरीक घटाय दितली आनी आमी जावंक पावतले जैत्यवंत जेजू बरी. ह्या वांजेलाचेर आमी नियाळ करया आनी भाग्यवंत हप्त्याक आमी तयारी करया. आमेन.